आजच्या खबराचित्रान येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. पणजीच्या ट्रॅफिक सेलान सांताक्लॉजाची हस्तुकी मास्का बगर भोंवतल्या टुरिस्टांक मास्क वांटपाची मोहीम ब्रेस्तार राबयली. पणजेची मेरी इमॅक्युलेट चर्च स्क्वेअराच्या वाठारांत पुलिसांनी ही आगळी वेगळी मोहीम राबयली. नेम मोडपी टुरिस्टांक 200 रुपयाचो दंड दिवचे बदला मास्का वांटली. पळयात ट्रॅफिक सेलान केल्लें प्रबोधन आनी जागृताय. सगळीं सरकारां आपापले परीन कोरोनाच्या काळात कशी जतनाय घेवची तेची आपापल्या राज्यांनी जागृताय घडोवन हाडटा. पूण गोंयांत जेन्ना ह्या राज्यांतले पर्यटक येतात तेन्ना मास्का घातले बगर बिनधास्त भोंवतना दिश्टी पडटात. पणजे पुलिसांनी तांकांय दंड घालपाक सुरवात केल्या. पूण लोक नव्या वर्साच्या आनी नाताळाच्या मुडांत आशिल्ल्यान पुलिसांनी वेगळे पद्दतीन गांधीगिरी करत मास्कां दिवपाक सुरवात केली. मजा म्हटल्यार काय टुरिस्ट पुलिसा कडल्यान मास्क घालून घेतना सेल्फी काडटना दिश्टी पडले. Right, good. First of all, wish you all Merry Christmas and very prosperous New Year to on all behalf of Traffic Cell Panjim. This year we are celebrate the New Year in a very unique way. जगान कोविडाचो प्रभाव जाल्लो आसा आनी आमी तेका लागून हे अवेरनेस एक युनीक वेन सेलिब्रेट करपाचें चिंतले आनी आमी मास्क डिस्ट्रिब्यूट करून टुरिस्ट हांगा जाय ते फ्रॉम ऑल ओवर वर्ल्ड हांगा विजीट करता आनी फेस्टीव सिजन चालू आसा न्यू इयर 31st सो दॅट वी आर इश्यूज मास्क ओनली टू दॅट टेक अ प्रिवेंटीव स्टेप आनी कोविडा खातीर जाता ते आमी अवेरनेस ड्रायव केल्लेले आसा आमचे ट्राफीक रेगुलेशन इन्क्लुडींग आनी ओनली टू म्हाजे लोकांक अशें विनंती आसा की तांच्यांनी मास्क यूज करपाचे. क्रावडेड आतां फेस्टीव सिजन आसल्या खातीर ऑल ओवर वर्ल्ड टुरिस्ट येता तेन्ना सेफ डिस्टन्स दवरपाची स्पेशली इन क्रावडेड प्लेस आनी टायम टू टायम तेंच्यांनी सॅनिटायज करपाचें आनी कोविडा खातीर सेफ्टी रावपाचें. इन्स्पायट ऑफ दॅट ट्राफीक रेगुलेशन ड्युरींग कोवीड पिरियड ऑल्सो आमच्या ट्राफीक पुलिसांनी मॅक्झिमम हार्ड वर्क करून ट्राफीक एनफोर्समेंट कंटिन्यूस दवरला आनी वी हॅव बुक मॅक्झिमम केसीस कंपॅरेटिवली 2019 दीस इयर इन 2020 वी आर 11,000 केसीस ऑन एवरी हेड प्लस. सो थँक्यू व्हेरी मच. लोकांचें कोऑर्डिनेशन जाय आनी वी हॅव टू ब्रिंग डिसिप्लीन इन द ट्राफीक सिनारियो. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. क्लासी ऑनलायन आनी परीक्षा ऑफलायन कित्याक? गोवा फॉरवर्डान प्रश्न विचारला. ऑनलायन शिकयता जाल्यार परीक्षा ऑनलायनूच घेवपाक जाय अशें तांणी मागलां. उच्च शिक्षण संचालनालय हें करपाक शकता जाल्यार गोंय विद्यापीठ कित्याक ना अशें तांणी विचारलां. College students who are protesting all over Goa against this offline examination. Sarkar म्हणता offline examination classes were conducted online. More than 50-60% students couldn't attend the online classes because there was a problem with net connectivity. Sir, Pramod Sawantan 5 महिन्या पयलीं सांगितले जेन्ना ऑनलायन हे स्टार्ट जाल्ले तेन्ना ऑनलायन क्लासेस स्टार्ट जाले तेन्ना I will see that within 1 month everybody gets connectivity, including गांवनगरी, खोतीगांव, सांगे, नेतुर्ले सगळ्याक मेळटले म्हणून सांगितलें. खंय आसा ऑनलायन कनेक्टिविटी? इट्स व्हेरी इजी टू मेक घोषणा व्हडल्यो व्हडल्यो इम्प्लिमेंट जावपाक न्ही. वेर इज युअर कनेक्टिविटी? सिटी भितर मेळना आज कनेक्टिविटी. लीव असाइड द विलेजेस ऑफ इंटेरियर तालुकास ऑफ गोवा. ही कनेक्टिविटी अजून पर्यंत मेळना आनी सरकार इज इन्सिस्टिंग ऑर युनिव्हर्सिटी इज इन्सिस्टिंग that they answer offline examination, they offline examination. भुरगे insist करतात आमकां जर शिकयला ऑनलायन जाल्यार एग्जाम ऑनलायन घेया. What is the problem? There are so many colleges, universities now everybody is adopting this mode. What is the
दिसवाडी कळटा तांकां कितले दिसांनी पोस्टपोन केल्या भयांतल्यान कोविड ना जातलो तो. यू रीड टुडेज पेपर, एवरीबडी हॅज ब्रॉट इट. यूके सांगितले कितले लोक पॉझिटिव्ह आसा ते आज सगळ्या पेपरांनी हाडला. आणि यूकेचो जो नवो कोरोना व्हायरस आसा तो म्हणटा ते चड डेंजरस म्हण. आणि यूके सान ऑलरेडी पावलो तो गोंया भितर. सो हाऊ फार दॅट विल स्प्रेड इन दीस क्रिसमस आनी न्यू इयरा भितर तो खंय खंय पावतलो हाजी कोणाक कांय पत्तो लागपाचो ना. And then you are putting the life of these children in danger. What is the problem? Are you not qualified enough? तुमच्याकडे technical staff ना? If the Directorate of Higher Education can manage within 3 months time online classes सगळीकडे घेवपाची provision करता at least. Lectures तयार करता. What is the problem with the university to have online examination? आणि ABVP हो मुद्दम issue divert केला. ABVP म्हणटा की आमकां आनी टाइम दिया म्हण. भुरगीं आनी टाइम मागनात. भुरगीं म्हणटात एक्झामिनेशन ऑनलायन घेया म्हण. सो ABVP इज प्लेइंग इन द हँड्स ऑफ गव्हर्नमेंट, इन द हँड्स ऑफ युनिव्हर्सिटी. आणि ताणी एक पळवाट स्वीकारला. मातशें आमकां पोस्टपोन करून दियात आणि आमकां तुमी ऑफलायन एक्झामिनेशन घेया म्हण. थ्रूआउट गोवा द स्टुडंट्स डिमांड इज सच दॅट की आमकां ऑनलायन एक्झाम घेया म्हण. गोवा फॉरवर्ड स्टँड्स बाय द स्टुडंट्स डिमांड. वी आर नॉट सॅटिस्फाईड विथ दिस पोस्टपोनमेंट. The students community is not satisfied with this postponement. ABVP is not representing all the students community of Goa. ABVP चे खासदार वचून युनिव्हर्सिटीच्या रजिस्ट्रारा मेळ्ळे आनी सांगले म्हणे रावपाना. Because there is representation from different colleges which has students from different colleges has gone to the university. ताचे उत्तर दिवपा जाय ताणे. सो ABVP चो जो प्लॅन आसा पळय तो सामको मिसगाईड करपाचो आंदोलनाक मातशे वेगळे स्वरूप दिवपाचो आसा. यू adhere to all the SOPs which are given by central government. Home Ministry SOPs येतात सगळे. आणि all the governments they adhere to all the SOPs which are given. HRD Human Resource Development Ministry central आहा पळय ती आमच्या गोंय गव्हर्नमेंटाक लागना. What HRD says? HRD says that till February CBSE जो एग्जाम घेवची न्ही म्हण. HRD गायडलायन्स आर क्लियर. टिल फेब्रुवारी CBSE सेंट्रल बोर्ड ऑफ एग्जाम स्कूल एग्जामिनेशन्स ताज्यो एक्झामिनेशन घेवपाक नजो हे दे आर व्हेरी क्लियर. सो यू आर एडहरिंग टू द गायडलाइन्स इश्यूड बाय द होम मिनिस्ट्री एंड यू हैव नो रिस्पेक्ट फॉर द गायडलाइन्स इश्यूड बाय द ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री, यूनियन ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री. So ultimately you are putting the lives of student young community जे मुखार वचून देशाचे भवितव्य घडोवपाचे तांचे भवितव्य तुम्ही काळगा भितर उडयतात. So we Goa Forward Party is firmly with the students community of Goa and we still demand that these examinations be conducted online. There is absolutely no problem. Only thing you have to put everything into place. फोंड्याचो KTC बस स्टँड ते फर्मागुडी मजगती रस्त्याक कुशीक कोयराच्यो राशी जाल्ल्यो. कितलेशेच फावटी सांगून लेगीत लोकांनी आयकूंक ना. निमाणे कडेन बांदोडेचे सरपंच राजेश नायकान हो कोयर काडून सुवात निवळ केली. ह्या फुडें हांगा कोयर उडयतना दिश्टी पडल्यार कायदेशीर कारवाय करपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. आज कितलेशे फावटी आमी ह्या विशयाचेर हांगा मिडिया आनी आमी एकठांय जाल्ले आसा. तरी आसतना हांगा सुदारणा आयज पासून म्हाका कांय दिसना. आयज परत एकदां आमी एक निवळ करपाचो प्रयत्न केला. जुवेम्स टू KTC बस स्टँड हो रोड एक गार्बेजीचो हड्डो जावन आसा. सो आयज हांवें पर्सनली हांगा JCB घातला प्लस एक आयज बोर्ड आमी इन्स्टॉल केला आनी थंय बरयलां की गार्बेज हांगा उडोवची न्ही. जर गार्बेज उडयतना सांपडलो जाल्यार ताका फायन पडटली. सो हांव लोकांक परत एकदां सांगूंक सोदतां जे कोण हांगा गार्बेज उडयता ते. आतां आमी हांगा एक भुरग्याक अपॉयंट करतले विथ कॅमेरा. मोस्टली मॅक्झिमम टायम दितले हांगा 9 to 9 असो आनी ताका हांगा दवरतले आनी कोण गार्बेज उडयता ताचो फोटो मारतले. आनी जर फोटो मारून तो सांपडलो
जाल्यार तेजेर आमी फायन मारतले, नाल्यार ताका 141 करपाचे आमी प्रयत्न करतले. तशेंच म्हाजो दुसरो प्रयत्न आसतलो की हो एक सामको ब्लॅक स्पॉट आसा गार्बेजीचो, त्या खातीर एक CCTV कॅमेरा हांगा प्रोवायड करपाचें आमी लास्ट टायमूय उलयल्लें. आयजूय हांव परत उलयतां, आमची ट्राय चालू आसा. बेगीनचे बेगीन हांगा CCTV कॅमेरा बसोवपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो आनी हांव बसोवपाक सोदतां हांगा. जर CCTV कॅमेरा बसयलो जाल्यार आमची एक्टिविटी तीच आसतली, जे कोण हांगा गार्बेज उडयतना सांपडटले तांकां कठोर कारवाई जातली. आनी हांगा गार्बेज जी उडयता ही अशी पद्दतीची आसता जे मनीस हांगा एकठांय करूं शकना. हांवें सकाळीं 4 लेबल लायले, तेणी अवघे 50 बॅगां दंपार म्हणल्यार भरली, इतकी प्लास्टीक हांगा पडलेली आसता. म्हयन्याक हांव कमीत कमी 200 ते 300 400 बॅगां हांगा प्लास्टीक आमी गार्बेज कलेक्ट करता. बुशीस रस्त्यार येयल्ल्या कारणान ती प्लास्टीक जावं गार्बेज उडोवपाक लोकांक इजी आशिल्ली. सो आयज हांवें कितें केलां, KTC बस स्टँड टू JVM सर्कल टोटल JCB घालून जितकी बुशीस रोड सायडीक आसतली ती सगळी निवळ करतलो आनी दोनूय सायडीचे रोड क्लियरन्स क्लियर करतलो आनी मागीरच हेंचे लोकांचेर एक्शन घेतलो. तशेंच आयज आमी हांगा उणीर टू गावडे जो ब्रिज बांदलेलो, त्या रस्ते सायडीक कितें घाण आशिल्ली तिवूय आमी निवळ केल्या आनी येते ते थोड्या दिसान खंय आमकां बांदोड्यान घाण दिसतली ही आमी निवळ करपाचो प्रयत्न करता. सरपंचांची आयज कामां केल्या. उणीर हो रोड जाल्लो आसा, त्या रोडा सायडी माती लोकांनी डंप केल्ली ती आयज तेणी शेवळे घालून क्लीन केल्ली आसा. तसोच तो आयज हांगा शापुरांक तुमकां आयज गार्बेज दिसता ती सगळी तेणी क्लीन केल्ली आसा. आयज आदीसभर तेणी 50 बॅगां कलेक्ट केल्ली आसा आनी शेवळे घालून तेणी माती घालून निवळ केल्ली आसा. त्याच प्रमाणे हांगा बोर्ड लायल्लो आसा. सध्या बांदोडा पंचायत हो राजेश सरपंच जाल्यार कामां भशेन नेटान जाता आनी अशीच जावची आनी लोकांनी ताका तेंको दिवचो. आमचो सगळ्यांचो ताका सहभाग आसतलो. युकेच्यान गोंया आयिल्ल्या आनी पॉझिटिव्ह सांपडिल्ल्या गोंयकारांनी मातशी जतनाय घेवची. भायर भोंवचें न्हू, कुंकळेचो आमदार क्लाफासियो डायसान क्रिसमसाच्या दिसा आव्हान केलां. आज पयलीं सुवातेर हांव सगळ्यांक एक आमगे गोंयकार भावां भयणांक आनी तशें आमगे आख्या संवसारांत जे आसाय तांकां हांव मेरी क्रिसमस म्हूण विश कोतां. आनी आमगे निकतो बाळक जेजू आज जल्मा येयला आनी एक आमकां होप असो हे कोरोना व्हायरसाचो जे हे संवसारांत आख्खे येयलोले तें निवडोंक आनीक जे आमगे भाव स्पेशली आमगे गोंयकार भाव भयण तांकां बरी भलायकी मागोता. हे मेन आमगेले आनी पूर्ण शांती मेळपाक हे आमगे मुगे आवडे. आनी एकूय रिक्वेस्ट कोता आमगे लोकांक जे स्पेशली कोण आमगे युकेसून येयले ते फाट दिसांनी हो तारीख तुमी आयकिल्लें आसतलें. परत हो सेकंड वेव थिंग येयलो आसा UK आनी हो गोंया पावलो म्हूण कितले येयलो ते घराक आसलो ते पॉझिटिव्ह मेळ्ळे मोस्टली. सो मुगे रिक्वेस्ट म्हज्या भावांचो भयणांचो तुमी मातशे टेस्ट करून चोयाय, नाजाल्यार घराकूच मातशे एक 10 दीस पासून घरां रावपाचें. कित्याक तुमी खंय भोंवले आनी मिक्सअप जाले जाल्यार सगळ्यांक दुसऱ्यांकूय जावपाक शकता. सो आमगे रिक्वेस्ट आयच्या दिसाक तुमी टेस्ट करून घेचें. कित्याक हो व्हायरस सेकंड व्हायरस आतां केसो म्हूण आतां कांय कळ्ळो ना. काल मुळा CMान मुळा तो आपूण पुना धाड म्हूण टेस्ट करपाक, तो तेजें कितें चोवपाक तें आजून मेळना. आनी हेज्या मुखार जावपा नाका की पयलीं हेजे कितू त्रास कळ्ळे लोकांनी ते तुमकां खबर आसा. सो म्हगे रिक्वेस्ट सगळे तुमी आपल्या प्रिकॉशन खूद घेवचें. जावं घरां तुमी रावन जे कोण येयले ते भायरसून तेणी घरां रावन होम क्वॉरंटायन करून घेवचें. आनी सगळ्यांक आनीक एक फावट सगळ्यांक क्रिसमसा दिसाक तुम सगळ्यांक विश कोता आनी सगळ्यांक देवान आमकां बरी भाशेन रावपाक म्हूण दुनिया देवाक मागता. सगळ्यांक देव बरें करूं. वास्कोच्या मेस्तावाड्या वयल्या शेतकारांक मजत जावची ह्या खातीर आदलो नगरसेवक दाजी साळकारान तांकां ट्रॅक्टर दिलो. फाटलीं 10 वर्सां जालीं दाजी नेमान ह्या शेतकारांक ट्रॅक्टर दिता अशें थळाव्या शेतकारांनी सांगलें. गेली 10 ते 12 वर्सां आमचे शेतकार भावांनी भयणां आमचे कडेन विनंती करत आसता आनी आमी सदांच तांकां आमचे कडेन जाता तो ट्रॅक्टर जावं म्हणजे मॅक्झिमम जाता तितलो तांकां फायदो जावचो हे आमी प्रयत्न करतात. आज तुमी फाटल्यान पळयत जाल्यार सगळीं आज जाणटी मनशां आसा जे हे एक वास्कोचें एकूच मेस्तावाड्या वयलें फिल्ड आसा जें उरलां, जें एकूच शेत आसा तें उरलां आनी तातूंत भाजयो जाता, फुलां जाता. म्हणजे इतलें आमी आमकां खबर आसा की कोविडाच्या टायमार पासून हे एक शेतान फूल वास्कोकारांक आनी मुरगांवकारांक भाजयेची वेवस्था केल्ली आनी बरी भाजी म्हणजे विदावट केमिकल नासतना फ्रेश भाजयो आनी सगळ्यांनी अरेंजमेंट केल्लो. आनी आज तुमी पळयता सगळे शेतकार जाणटे जाल्यार खंय तरी भुरगीं भायर कामाक आसता आनी तांकां खंय तरी मदत जावची. शेत
आमी उलयले म्हूण जायना. शेत सपोज रोवपाक तांकां प्रोत्साहन दितलो जाल्यार तांकां खंय तरी तांकां सगळ्या सायडीन मदत करपा आसा. आज ती जाणटी जाली, तांचे हात तितले चलना, सो एक ट्रॅक्टर घाला जाल्यार खंय तरी तांकां मातसो इल्लो आपल्या शरिराक थाकाय मेळटली आनी शेतूय उरतलें आनी आमच्या वास्कोकारांकूय बरी भाजी मेळटली अशें आमकां दिसता. गव्हर्मेंटाक म्हाका सांगन दिसता काल सेंट्रल गव्हर्मेंटान खूब बऱ्यो बऱ्यो स्किमी काडल्या शेतकारां खातीर. त्यो शेतकारांच्यो स्किमी वास्कोकारांक पावच्यो, गोंयकारांक सगळ्यांक पावच्यो आनी वास्कोकार एकूच शेत आशिल्ले कडेन मुद्दम तांकां पावच्यो आनी तांकां तांचें बरें जावचें. कित्याक आज ती खंय तरी हें फार्मींग आमी टिकोवन दवरपा खातीर ती प्रयत्न करतात. आज शेतां खंयच उरूना आनी हें एक शेत उरलां तें तांणी रोवपाक तांकां सगळे तरेची सरकारान मदत दिवपा जाय. पयला की दाजीन आमकां 10 वर्सां जाली की ट्रॅक्टर दिता. ही जी शेतकारां आसा जी जाणटी तो तांकां एक बरो आधार दिता. तो न चुकता न हे करता 10 वर्सां जाली तो एवरी टायम फक्त एक आश्वासनां दिनासतना तो तेचो फॉलोअप करता. न चुकता तो ट्रॅक्टर हांगा पावता की ना, त्याचे फुडें सगळे सारके शेतकऱ्यांक त्याची सेवा मेळटा की ना ते सुद्दां तो पळयता. त्या खातीर हांव त्याचे खूब खूब आभार आसा. आनी आमकां जे आतां आनी कितें कितें स्किमी येयलेले आसा जे काल सेंट्रल गव्हर्मेंटान मोदीन काडलेले आसा ती तांकां मेळपा जाय. कित्याक हांगा जे शेत आसा ते एकूच आसा आनी खूब आतां म्हाका दिसता ही खूब वर्सां जाली आमी एवरी टायम हीच रिक्वेस्ट करता की WRTन तो क्लीन करपाचो हे करपाचो, पूण म्हाका दिसना की ते कोण फॉलोअप करता म्हणून. पूण हांव गव्हर्मेंटा कडेन आनी एकदां परत रिक्वेस्ट करता की त्यांनी मातसो प्लीज हेचेर लक्ष घालपाचें आनी तांकां जी कितें स्किमी येयलेली आसा ती आमच्या ह्या शेतकऱ्यां पर्यंत पावोवपाचें. आमकां म्हणजे दाजीन आमकां ट्रॅक्टर दिलोच म्हणून भाजी मी अशी आमी तो हें करता दिवंक सोदतालो, पूण आमी नाका म्हणून सांगले. फक्त आमकां ट्रॅक्टराची गरज आसा म्हणून सांगले ताका. कित्याक हे पळय हे उदीक आसा ते आमी पावसाचें आसा न्हू ते तशेंच आसा ते पळय आमकां सोडूंक सुद्दां चान्स मेळना. तो गटार साफ करूंक सुद्दां ना. तो रोसनान येवन ते साफ केल्लो थंयसर तेंच्यांनी हाडून तांकां कितें तरी सांगून तांकां धांवडलें दिसता. आनी हे आपल्या पळय उदीक कशें आसा ते पळय आमकां उदका खातीर ट्रॅक्टर सुद्दां येयना जालो. आज 22 दीस जाले ट्रॅक्टर म्हणून पळय रोंपे सुद्दां आमचे व्हडले जाल्लेले आसा ते सुद्दां लावंक आमकां हें मेळना. आनी कितें दाजीन आमकां खूब मोदी सरकारा सारको तेणी आमकां हेल्प केल्लो आसा. असोच ताका बुद्धी दिवन ताजी मोदी सरकार कसो जावन आमकां एक हेल्प करचो. आयचें हें खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.